बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमीन. कीर्तन 25 दाविदराय या कीर्तनात सांगता, तुका सर्वेस्परा म्हजो आत्मो हांव उबारता. देवा तुजेर हांवें विश्वास दवरला, म्हाका निराशी जावंक दिनाका. आमचो विश्वास आमी देवा थंय दवरता आसतना देव आमकां केदेंच निराशी जावंक दिना म्हळ्यार सत हांगासर दाविदराय कीर्तनकार आमकां सांगता. हें सत वळखून घेवया. बोपय सक्रामेंतांत सोम्याक आमी स्वागत करून आमचो विश्वास ताचे थंय थीर करया. गावन गीत स्वादीक जेजू नमन तुका, दुलोब जेजू वंदन तुका. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको A10 5 25 पेज नंबर 25 हिम नंबर A10. जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हुंड्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. हुंड्या रूपार लिपोन रावला सक्रामेंता राखून आसा. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पैना सांगात दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. जिनिये पैनार सांगात दिता, कष्टान वारा सांबाळ व्हरता. स्वादी जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. अंकारांतून दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिता. अंकारांतूं दिवो जाता, अज्ञान्यांक तूं जाणवाय दिता. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. पुत्रान तुझ्या मोतूज वाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. पुत्रान तुझ्या मोतूज वाडायता, मासान तुझ्या घटाय दिता. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. स्वादिक जेजू नमन तुका, दुर्लभ जेजू वंदन तुका. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया,
Hallelujah, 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 hallelujah. अर्घा तुका सम्या, अवलाप तुका सम्या, स्तुती तुका सम्या, महिमा तुका सम्या, आराधन तुका सम्या. हालेलुया, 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 हालेलुया. आमच्या जिने पयनार आमचे संग्यासच्या सम्या, आमचो हात नमका सोलोन वरच्या आमच्या सम्या. दिसपडते आमच्या जिवितांत हर एक आमकां वदाक सून दिवच्या आमच्या सम्या. तुझ्या हजारपणांत आमी आयचे दिसा आसाव. जिविताचो मुंडो जावन तूं आमचे मदें हजार आसाय म्हूण आमी वळखून घेता. हांव तुका सांडचो ना, हांव तुका सोडचो ना म्हणून तुवें आमकां बसयल्या प्रमाणे केदेंच तुवें आमकां सांडूं नाय, केदेंच तुवें आमकां सोडूं नाय. हर एक दीस, हर एक घडी सम्या आमचे संगी रावून तूं आमचें जतन घेताय. त्या मोगान तूं आमकां रयताय. सम्या ह्या सकाळच्या वेळार तुझ्या पवित्र सन्निधानांत येवन तुका मार्गां दिता. आनी आयचो दीस तुज्या महिमे खातीर आमी घडसूच्याक, कितें तुका मानता तसलें तेंच आमी विसरून करच्याक. तुजें दैवीक प्रेरण आमकां लाभय म्हणून आज आमी तुजे लागीं मागता. मोगाच्या भावानो भयणीनो, एफेस घरांत बरयल्ल्या पत्रांत सांत पावल आमकां सांगता, अवस्वर 1:7 वळींत, लेटर टू एफिशियन्स चॅप्टर 1:7, क्रिस्ताच्या मरणा वरवीं आमच्या पातकांचे आमकां मोक्षाने मेळ्ळां, आमकां सोडवून लाभल्या. ह्या इतल्या उदंड मापान आमचे वयर वतल्या ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू. सम्याच्या मरणा मुखांतर आमकां सोडवून लाभल्या, मोक्षाने लाभला, आनी त्या मुखांतर आमकां देवान दिल्ली ती कृपा कितली वर्ती म्हणून हांव सांगू म्हणटा सांत पावल. म्हज्या भाव भयणीनो, देवाची ती वर्ती कृपा आमकां लाभल्या सम्याच्या मरणा मुखांत, ताच्या पुनर्जिवंतपणा मुखांत. वायटाचेर जैत व्हरोंक सम्यानच आमकां ताच्या कुसाच्या मरणा मुखांतर बळवंत केला. हे वळखून घेवन ह्या वेळार सम्याची स्तुती गावन ताका आमी वखाणया गावन गीत. यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के छाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की झाल से, तो गावो हालेलुया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको B903 5 80 4, पेज नंबर 84, हिम नंबर 93. छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से, यीशु ने हमें छुड़ाया है पापों के जाल से, यीशु ने हमें बचाया है शैतान की जाल से, तो
tocado aleluya, tocado aleluya, tocado aleluya, tocado aleluya, tocado aleluya, tocado aleluya, tocado aleluya. आमच्या सौम्यते आमकां शांती आसा, आमकां समाधान आसा, आमकां मोक्षणे आसा, सतराचा शिरापातावन सुटका आसा. वळखून घेवन सौम्याक आमी अर्गां दिवया, ताका आमी हरसिया, ताका आमी वखाणया. हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से, हमने शांति पाई है यीशु के नाम से, हमने पाई है क्षमा मुक्ति शापों से. tocado aleluya, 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 tocado aleluya. सौम्या संगे मी आसतना आमकां कितेंच बेना, कित्याक हर एका वायटाचेर झुजोंक तोच आमकां बळवंत करता. म्हजी कृपा तुका पुरो म्हूण तो आमकां सांगता. तुजे अस्कत काय हांव म्हजी सकत दाखयतलो म्हणटा. आमकां बळ, आमकां सकत दिवचे आमच्या सौम्या जावन आसा. त्या खातीर सौम्याक आमी अर्गां दिवन ताका वखाणया. अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से. अब हम न डरेंगे यीशु जो साथ है, शैतान से हम लड़ेंगे प्रभु के नाम से. tocado aleluya, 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 tocado aleluya. Aleluya, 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 aleluya. मोगाच्या भावांनो भयणीनो, कीर्तन 40 आनी 6 या कीर्तनांत धवी ओळ देवाचें उतर आमकां अशें सांगता. शांत रावा, हांव देव म्हणून वळखून घेया. शांत रावा आनी हांव देव म्हणून वळखून घेया म्हणटा देवाचें उतर. मोगाच्या बाबडीनो, आज आमचो संवसार चड आनी चड आवाजाचो संवसार जाला. विविध तरांचो आवाज आमच्या भोंवती वाडोवनूच आसा.
भोवती बायलान असो आवाजाच्या की सडीत मापान आमच्या भितर आवाज सडला. मनशा ते खंत बेजाराय भे खावजेनी आकांत असले सक्कर संगती वाडून सोडून येवचे आमी पळयता मोगाच्या बाबडीनो. आनी ह्या संदर्भार देव आमकां शांत रावंक उलो दिता. हांव देव म्हणून वळखून घेया म्हूण तो आमकां सांगता. हे शांत रावचे म्हळ्यार कितें जावन आसा हें आमी समजा जाय. थोड्या जाणांची चिंता कशें आसा शांत रावचे म्हळ्यार कितें सकयल नासतना रावचें म्हणून. तो अर्थ न्ही. बी स्टील म्हणलो शब्द थंयसर इंग्लिशांत आमकां वाचूंक मेळटा. शांत रावा म्हणल्यार कोंकणी शब्दाक. आनी हिब्रू भाशेंत जो शब्द थंयसर उपयोग केल्लो आसा ताचो अर्थ इंग्लिशांत लेट गो म्हूण जाता. शांत रावा म्हळ्यार बी स्टील म्हळ्यार लेट गो, रिलॅक्स युअर ग्रीप म्हणून तसो अर्थ जाता. रिलॅक्स युअर ग्रीप. आमी सवारपोटी आमच्या जिवितांत कितें आमी धरून पळयता, घट्ट धरूंक पळयता. आमचे ग्रीप म्हणटा आमी टायट करूंक पळयता. केदाळा पर्यंत केदाळा म्हजो कंट्रोल सुकोत, केदाळा कितेंय म्हजे तान पयस वसत म्हणल्यार त्या भियान आमी घट्ट धरीचे म्हूण चिंता. देवाचे उतर आमकां सांगता घट्ट धरून रावंक न्ही, बगार लूज करूंक. लूजन युअर ग्रीप, रिलॅक्स युअर ग्रीप. शांत रावा म्हळ्यार सभा संगती मोगाच्या भाव भयणीनो आमी आमच्याच कंट्रोलार धरूंक पळयतना आमकां तें साहस जायना. आमचो विश्वास, आमचो भावार्थ, आमची पात्य न्ही देवातय आमी थेर करता आसतना आमी कितें कंट्रोल करूंक पळयता तें इल्लें इल्लेशें लूज जावनूच वता. आनी आमचे ते आवाज कितें आसलो मोतींत तो उणो उणो जाता. त्या देखून बी स्टील म्हणल्यार ह्या शब्दाचो अर्थ जावन आसा एक्टीव सरेंडर, नॉट पॅसिव लेजिनेस. सक्रिय रितीन आमचे जिवीत आमी देवाच्या हातांत समर्पण दिवचें. मोगाच्या भाव भयणीनो, हर एका मनशाची आशा आसा हांवें हर एक कंट्रोल करीत जाय म्हणून. आमच्या जिवितांत सभा संगती मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां कंट्रोल करूं जायना. देवाचेर आमी होंदून जिवची गरज आसा. सा पेद्रो आमकां सांगता 5 अवसवर पयल्या पत्रांत 5 अवस 7व्या वळीत सगळो तुमचो हुस्को तुमी ताचेर सोडा. सगळो तुमचो हुस्को तुमी ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. कितल्या पुरबायची उतरां पळया मोगाच्या भाव भयणीनो. सगळो तुमचो हुस्को तुमी ताचेर सोडा कित्याक तोच तुमची जतन घेता. खरोच मोगाच्या भाव भयणीनो देव आमची जतन घेता. ताणें आमची हर एका दिसा जतन घेतला. हर एक आमकां आमच्या जिवितांत आमकां वदळसून दिला. आमी ह्या संवसार येता आसतना कितेंच हाडणी येना, वेता आसतना कितेंच बरो आसना. ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना ती देवाची वर्ती कृपा, ताची दया, ताची काकूळट आमी अनुभव करता. जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो सभारपोटी आमीच धेन धरूंक पळयता. आमचे ग्रीप आमी टायट करूंक पळयता. किर्तनकार आमकां सांगता किर्तन 62 ह्या किर्तनांत बापुरबायची उतरां सर्वेस्परा थंय मात्र म्हाका शांती लाभता म्हणटा तो. सर्वेस्परा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती लाभता. तोच म्हजें खडाप, तोच म्हजो आसरो जावन आसा म्हणून किर्तनकार वळखून घेता. देवा थंय मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. ताचे कडचें म्हाका तारण मेळटा. तो म्हजें खडाप, म्हजें तारण, म्हजें कोटें देखून हांव केदीच हालसो ना. कितल्या पुरबायची उतरां पळय मोगाचेनो. तो म्हजो थारोक, तो म्हजें तारण, म्हजें खोटें, म्हजें खडाप जावन आसा. त्या देखून हांव केदीच हालसो ना म्हणटा तो. कित्याक मोगाच्या भाव भयणीनो सभारपोटी आमकां शांत रावूंक कश्टाचें जाता. ह्या शांत रावच्यात आमी सलवता. कित्याक म्हळ्यार आमी चिंता थोडे फावटी शांत रावचें म्हळ्यार कितेंच करिनासतना रावचें म्हणून. तें सूख चिताप जावन आसा. कितेंय करिनासतना रावचें, शांत रावचें न्ही. शांत रावचें, देवा ते विश्वास थेर करून आमचे जिणी ताका समर्पण दिवचें.
तदुपरी आमकां एका तराचे भंय उदेता शांत आमी रावतना देवाक समर्पित आसतना आमचे भितरले कितें अस्कत काय आसा आमचें उणेपण आसा तें भायर पडत करना म्हणलें एक भंय त्या देखून आमी चड आनी चड आवाजच पसंत करता आवाजांतच रावंक आशेता तदुपरी मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कंट्रोल करचे संगतीन इतले अडिक्ट जाल्या आमगे इतले आमी आमकां ते सवयीचे जाला की ते सोडूंक जायना भोव कश्टाची जाता हांवें सक्कट कंट्रोल करी जाय म्हजे स्वाधीन आसा जाय म्हणल्या विशयान मोगाचेर आमचे इतले गुंडाळ्याचे चिंताप आसता की त्या देखून आमी ह्या अडिक्शना वरवीं आमकां भायर येवंक जायना तदुपरी मोगाचे भाव भयणीनो आमी आवाजच चड पसंत करून रावता कित्याक म्हळ्यार आमचे ते आसले उण्यापणा विशयांत कितें आमकां सारकें करूंक जाय तें सारकें करूंक आमी मेटा काडूंक तयार आसना हांव कितें म्हजें तें अस्कत काय आसा उणेपण आसा तें कन्फ्रंट करून ताका चॅलेंज करून तें सारकें करूंक कित्याक हांव तयार ना मोगाच्या भाव भयणीनो तो वेळ आमी आवाजच चड पसंत करून रावता कित्याक जेदवा आमी शांत रावता तो वेळ आमचे अंतस्करणाचे संगती कितें आसात ते भायर पडटात ते आमकां पसंत जायना आनी ह्या वरवीं आमी आवाजच चड पसंत करून रावता मोगाच्या भाव भयणीनो आमी शांत रावता आसतना विशेष रितीन देवाची ती काकुळटू देवाची दया देवाचे हजरपण आनी ताची ती पदवी तसो अधिकार आमच्या जिवितांत आमी अनुभव करूंक शकता त्या देखून आमी शांत रावून देवाक आमच्या जिवितांत पयलो जागो दिवन आमच्या जिविताची बेटा करची गरज आसा एक उदकाची बॉटल काडून ताच्या भितर इल्लीशी माती घाली जाल्यार मोगाच्या भावना उदक बरें करून आलेलें जाल्यार सगळें उदक खोदोळ जाता आनी त्या खोदोळ उदकांत कांयच दिसना पूण तें तशें सोडलें जाल्यार इल्ले वेळ ते भायर दवरलें जाल्यार 10-15 मिनटां ती माती सकट वचून सकयल बसता आनी वयल्यान तें उदक नितळ जाता सारकें दिसता आमी शांत जाता आसतना मोगाच्या भाव भयणीनो आमचे जिवीत आमकां सारक्या रितीन समजता देवाची योजना आमच्या जिवितांत कितें म्हणून आमकां कळीत जातात आनी देवा संगी आमी समकोंक आमकां साथ जाता तर मोगाच्या भाव भयणीनो आज ह्या पवित्र सक्रमाच्या आराधना वेळार सदांच आमी शांत रावचे खातीर सोम्याचो आदार आमी मागया कितें सकट आमच्या जिवितांत आवाज आसा आवाजा समज जाल्ले संगते आमच्या जिवितांत आसात कितें सकट आमीच कंट्रोल करी जाय म्हूण चिंता ते हर एक ह्या वेळार सोम्याक आमी समर्पण दिवया सोम्याक आमी उलो मारून सांगया सोम्या तुज्या पांयां तळा बरवसो दवरून हांव आसायला सर्वय काळी तुजी स्तुती हांव करूंक आशेता धन्या म्हज्या सुरवंदरा बेसांव तुजे दितू म्हाका कुर्सातावन कृपा तुजी वळय म्हणून आमी सोम्या लागीं मागया आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको E41 पान संको 131 पेज 131 हिम नंबर E41 तुझ्या पाया तळा परवसो तो वनावायला सर्वय काळी तुझी स्तुती करूंक आशेता धन्या म्हज्या सोडवोंदारा बेसांव तुजे दितू म्हाका कुर्सातावून कृपा तुजी वळय म्हूण मागता तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा तुजे थंय सोमिया शांती समाधान मेळटा भेसावा सोशिवोर सर्गीताव देवोन येता भेसावा सोशिवोर सर्गीताव देवोन येता पवी तुझे उतर दिसपोरते प्रेरण दिता पवी तुझे उतर दिसपोरते प्रेरण दिता उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता उपकार नियाळ तुझे अर्गां दिता
आमकां थांबून सुडका दिवच्याक देवा थंयसर एक करच्याक कालवारी दोंगरा सोम्या तूं उमकाळ्ळोय मनशा कुळा पासो सोम्या धांवने तावून कुसा पोरयान कालतो जावून पातकी मनशाचे मरण मेलोय तुजो मोग सोमिया सदां कालावनी आळता तुझो मोग सोमिया सदा काळावणी आता सॅक्रिफीस तो तुजो काळजांचो गोंदो व्हरता सॅक्रिफीस तो तुझो काळजांचो गोंद भरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुजो बावुरता ऋणी जावन आसा हांव उपकार तुझो बावुरता दिंबेर पडोन तुका नमस्कार करता दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता दिंबेर पडोन तुका नमस्कार करता दिंबेर पडून तुका नमस्कार करता आज आमचे जिवी सोम्याक आमी समर्पण दिवन ताची खुशी आमच्या जिवितांत करूंक आमी यात्रेक आसतना आमची सर्त असावा आमच्या काळजाचे यात्रे कितें आसा सोम्या समोर आतां आमी दवरया आमच्या मदें जल्मा दिवस आचरण करच्या सर भाव भयणी पासत आज आमी प्रत्येक जण वर्गांत दिता ताचे पासत आज मागता आज जल्मा दिवस संभ्रमता प्रीती मस्करेनस पलट कातावनू गॉडफ्री पिंटो दुबय तावन डिवियन डिसोजा दुबय पहिला वर्साचो जल्मा दिवस लीना फर्नांडीस तशेंच दया किशोर डिसोजा तोडांबेले तशेंच रोनाल्डा 20 आनी 3 वर्सां जल्मा दिवस हा संभ्रमता ह्या भाव भयणीक आयच्या दिसाचे सुभाश आमी फाटयता देवाची विस्तार आशिर्वादा आज संचेर आमी मागता हांगासर समाजान आमकां अर्गां दिवंक सांगलेले आसा तांकां लाभलेले आसर बरेपणा पासत देवान वतलेले आसर आशिर्वादा पासत आज अर्गां दितात सरिता डायस बैंदूर तावन सावियो डायस बरे मार्क्स जोडून एग्जामान पास जाल्ल्या पासत अर्गां दिता तशेंच अर्गां दिता युरोपाचे यात्रीक पैन बऱ्यान जाल्ल्या पासत मोनिका डिसोजा आनी मीना विनिता लोबो दुबय तावन प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासत अर्गां दिता शारन आनी स्टेफी अर्गां पडयतात क्लॉटी डिसोजा ताका लाभल्या आसा बरेपणा पासत मुडी पितावन अर्गां दिता डेफनी लुबिस सर वायटा तावन राखून व्हेल्ल्या खातीर जतन घेतल्या खातीर अर्गां दिता जॅनेट आनी एल्ड्रीन सिक्वेरा देवी काकुलतीक अर्गां पटयता जसिंता डिसोजा तशेंच जुजे वासाच्या मजतीन मेळ्ळ्या उपकारा पासत अर्गां दिता जसिंता डिसोजा बरे पयन लाभल्या पासत रोनाल्डा अर्गां दिता जे सगळे आमकां सबार बरे पोर सोम्यान केल्ले आसा आमच्या मागण्याक ताणें कान दिल्लो आसा मागिल्ल्याचे वर्ते मापान ताचे आशिर्वाद ताणें आमकां दिल्ले आसात त्या पासत सोम्याक आमी अर्गां दिवया अर्गां आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू आमची मागणी ते सवा गरजो कितें आसा ती सोम्या समोर आमी दवरया आज आमकां हांगासर आमकां मागोवंक सांगला जिवेल बरें काम मेळच्या पासत आज मागणी जाता तशेंच कुटुंबात आसा पासत हेन्सी डायस दुबय तावन अबुधाबी तावन मागणी जाता तशेंच बरी भलायकी मेळच्या पासत अल्फोन्सस बारेटो ताणें पासत मागोवंक सांगला मेलिटा बारेटो तशेंच वामन जिरतावन आज आमकां मागोवंक सांगलें आसा उदक बरें मेळचें पासत कार्मेन लोबो सांगात आसा आमकां सबार भाव भयणींनी तांच्या गरजा खातीर मागोवंक सांगला मागणी आमी बसयल्लीं आसा तांचो उडास करया हांगासर आज भुरग्यांचे रितीर आमी आराम करता सकाळी तावन आज आनी पला 2 दीस आसा ह्या रितीरेन भाग घेवच्या सर भुरग्यां पासत तांच्या सर कुटुंबाच्या आसना पासती आमी प्रत्येक जावन मागया आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आयकमचें प्रार्थन येसुम्या आमच्या कुटुंबांत अंतरल्या समेस्ता सोम्या समोर आमी दवरया आज आमी प्रत्येक जाण मागता देवादीन नेल्सन कार्डोजा देवादीन बाप पियूस देसा देवादीन जवाहर नासरत
पुलगत्यात्म्या सोडास करून आज मागणे साता प्रसिल्ला आणि पीटर तसेच अश्विनी लोबो बॅरीन आणि मेविस रेगो आणि रूही लोबो मग आम्ही देवादीन जोई जोसेफ केटांजिन कुवेट देवादीन अँड वेनेट जोसेफ केटांजिन कुवेट रॉड्रिगस कुटुंबानंतरलेला सोडास कडून मागणे साता राया गोया तावनु ऑलविन रॉड्रिगस आणि कुटाम मग आम्ही देवादीन जेरोम पिंटो देवादीन बाप मेल्विन पिंटो एसजे या तसं सवय आमच्या कुटुंबात अंतरला सर्वांग सम्या समोर दोन ससनस विषय उदंका आम्ही माग्या ससनस विषय दितांका ही सम्या आणि निरंतर प्रकाश संचय फंकोदी समाधानान ते विषय घेऊन दीत आमेन सम्याचे आशीर्वाद आम्ही स्वीकार करूया गीत नंबर A19 उल्हासन गीता गाऊन संतोषान मेटा काढून तुझे समोर आयल्या सोम्या बलिदान भेटून मंदिरांत तुझ्या येऊन उपकारां कर गांधीवून तीन कोणी मागता दुनिया आशीर्वाद घालून बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देव बापा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे असो तुमचे सोवे असो. मगाच्या भावानो भयणीनो आयच्या पहिल्या वसपांत गमालियल म्हणल्या एका फरिजेवान सांगलेली उतरां आमकां आयकोंक मेळटात. सभे हुजीर ताणें सांगलेली उतरां हे काम मनशाचे वय जाल्यार ते भोंगोन वेतले पूण ते देवाचे वय जाल्यार ते नाश करूंक तुमचे निमती जावचे ना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजिल्ले बरी जायते. सत्रायची उतरां तो सांगता अपोस्तलांचेर सभेचे सक्कर सांदे उपराटल्या वेळार तो 17 दिन म्हणटा जर देवाचें काम ते जावन आसा तर तुमच्यान ते अखेर करूंक जायना. म्हज्या बाबरीनो जे कितें देव बांदता ते सदांच उरता. जे कितें मनीस बांदता ते उरना. आमचे जिवीत देवान बांदून हाडी जाय. आमचे जिवीत देवातय आमी संपूर्णतेन जिये जाय ही आमची आशा जावन आसा. आनी ह्या खातीर हे पवित्र बलिदान आज भेटयता आसतना देवान आमचे जिवीत बांदून हाडूंक आमकांच आमी देवाक समर्पण दिवया. आनी कितें सक्कड आमच्या जिवितांत देवाचे ते योजन जारी करूंक आमकां अडखळ हाडटा ते सक्कड ह्या वेळार यालतरी समोर आमी दवरया. सम्या तुझ्या योजना प्रमाणे तू म्हाका सलय म्हणून सम्या लागीं आमी मागया. पदकां आमची वळखून बक्षणे मागोवन सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता. मनांत चिंतून तोंडांत उसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध,
हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत मगे सदां सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थून मागता. सर पदवेदा देव आमची काकूत करूं, आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोमिया काकूत कर, सोमिया काकूत कर. प्रार्थुया. देवा आमच्या कनवळ्या बापा, तुझ्या पुतान आमचे पासत कुर्सार वळवळून आपलो जीव दिलो आनी दुस्मनाच्या जुलुमांतली आमकां सोडयली. ही तुजी वडा मोगाची येवजण उपकारी मनान आनी काळजान घेवन महिमेवान पुन्हा जिवंतपणाक पावोवंक आमकां फावो कर म्हूण आमी तुजे लागीं मागतां. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेता आनी राजभर चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्यां पुस्तकांतले वाचप. तवळ तांचे मदलो गमालियल नांवाचो एक फारिजेव निती सभेंत उठून उबो रावलो. सोमेस्त लोकांक मानता तसलो एक नियम शास्त्री तो धर्मदूतांक थोडो वेळ भायर व्हरूंक ताणें सांगलें. उपरांत साबेकारा लागीं तो असो उलय लागलो. इस्रायलाच्या म्हज्या भावानो, ह्या मनशांक तुमी कितें करचार आसात ते विशीं बरें चिंतून पळया. थोड्या काळा आदीं तेयोदास नांवाचो कोण एकलो उठुल्लो ते तुमी जाणात. आपूण बारीस एक व्हड मनीस म्हणून तो सांगून आसलो आनी चड उणें 400 जण ताच्या फाटल्यान गेले. पूण ताका लगड करतस ताचे पाटलावदर सगळे शिंपडले आनी सगळे नाश जाले. उपरांत जनगणना जावच्या दिसांनी जुदास नांवाचो एक गालिलेकार उठलो. ताणें जायत्या जाणांक आपणा फाटल्यान ओडलें, ताकाय जीवशी मारलो आनी ताचे पाटलावदारी दिक्कापाल जाले. आनी आतां हांव तुमकां सांगूंक सोदतां तें हें, ह्या मनशांतावन अलग रावा आनी तांकां तांचे इतल्याक सोडा. कित्याक ही येवजण वा हें काम मनशांचें वय जाल्यार तें बोंगून वेतेलें, पूण तें देवाचें वय जाल्यार तें नाश करूंक तुमचे निमती जावचें ना. देखून सत्राय तुमी देवा विरोध झुजलेले बरी जायत. गमालियेलान सांगलेल्याक सभेचे सांदे ओपले, तरी पूण तांणी धर्मदूतांक भितर आपोवन तांकां जेरबांद मारयलें. आनी जेजूच्या नांवी तांणी केदींकच उलयनाये म्हणून ताकीद दिवन तांकां वचूंक सोडलें. पूण जेजूच्या नांवा खातीर अवमर्याद भोगचें भाग आपणाक मेळ्ळें म्हूण लेखून धर्मदूत संतोशान बरोवन निती सभेतावन पाटें परताले. आनी दिसान दीस देवाळांत आनी घरान घर वचून जेजूस क्रिस्त म्हणली बरी खबर परगडचें काम ते करीत रावले. देवाचें उतर. देवाचे बड उपकार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें बिडार. श्लोक. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला.
सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी करूंक हांवें पिडार. सर्वेस्पर म्हजो उजवाड तस्सो म्हजो तारोक हेर कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेस्परस म्हज्या जिविताचो खांबो हेर कोणाक हांवें कांपोवंक जाय. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी करूंक हांवें पिडार. एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. आतांय तीच म्हजी आशा. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराच्या घरी हांवें बिडार करूंक सर्वेस्पराचें स्वादीकपण साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हांवें समजून घेवच्याक. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी करूंक हांवें पिडार. ह्या जिवितांतच सर्वेस्पराची दया माया हांव भोगूंक पावतलो इतलें हांव बरवसून आसा. सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव, धैर्य घे, दृढ राव आनी सर्वेस्पराची वाट पळोवन राव. श्लोक एक उपकार सर्वेस्परा लागीं हांवें मागला. सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्वेस्पराचे घरी करूंक हांवें पिडार. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. उंड्या उरवीं मात्र मनीस जियेना, बगर देवाच्या तोंडांतल्यान बाई सरता त्या अर्येका उतरा उरवीं तो जियेता. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सांजवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सम्या. त्यावेळी जेजू गलिलेयाचो सरोवर उतरून पेले तडे गेलो. एक व्हड लोकां जमो ताच्या फाटल्यान वेतालो, कित्याक ताणें पिडेस्ता खातीर केल्ली असर्या तांणी पळयल्ली. जेजू एक दोंगरार चडलो आनी आपल्या शिसा सांगाता थंय बसलो. जुदेवांची पास्क परब लागीं पावलेली. जेजून आपले दोळे उबारून भोंवतणी दीस लायतना व्हड एक लोकां जमो आपणा सरशी येतालो तें पळोवन फिलिपा लागीं म्हळें, इतल्या लोकांक खंयच्याक उंडे आमी खंय तावन मोलाक हाडचे. फिलिपान जाप दिली, इतल्या सक्कड जनांक इल्ले इल्ले म्हळ्यार 200 देनारांचे उंडे पावशेनात. तवळ ताच्या शिसां भितरलो आनी एकलो सिमोन पेद्रूचो भाव आंद्रे सांगी लागलो, हांगा कोण एकल्या भुरग्या लागीं 5 जवाचे उंडे आनी 2 मासल्यो आसात, पूण इतल्या लोकांक हें खंय? जेजून तांकां सांगलें, लोकांक बसया. दादले मनीसच सुमार 5000 आसले. तरी तांकां सकडांक बसोंक धरणीर तण जायते आसले. जेजून उंडे घेतले आनी देवाक अर्गां दिवन बसलेल्यांक वांटले. तेच परी मासल्योय वांटून दिल्यो. ते सक्कड धदोश जेवले. तांचे पोटभर जेवण जातस जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, उरलेले कुडके पुराय एकठांय करा, कांयच पाड करचे नाका. खावन जातस 5 जवा उंड्याचे उरलेले कुडके ताणें एकठांय केले आनी 12 दालीं भरली. जेजून केल्लें हें असर्य पळोवन लोक म्हणालो, संवसारी येवचो आसा तो प्रवादी होसू जायजे, हातू दुबाव ना. आपणा बळान व्हरूंक आनी राय करूंक तो लोक येवचार आसा म्हूण जेजूक कळलेंच. तो एकलोच पळोवन परत दोंगराक गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. शुभतेच्या उतरा वरवीं बक्षू पातकां आमची वाडो पावारतामचो. क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावानो भयणीनो, 1982 इस्वेंत 1982 इस्वेंत तवळ पाप साहेब जावन आशिल्लो पापा जुआंव पौल II ताणें स्कॉटलँडाक भेट दिल्ल्या वेळार तेंच्या युवा जनांक उद्देशून सांगिल्लीं उतरां अशीं आसात. तो तांकां म्हणालो, यू फील कॉन्शियस ऑफ युअर इनएडेक्वेसी
But what I say to you is this: place your lives in the hands of Jesus. He will accept you and bless you beyond your greatest expectations. युवजनाक ताणें सांगलें, तुमकां उणेपण आसा, अस्कत आसा म्हूण तुमकां कळीत आसा, पूण तुमचें उणेपण अस्कत काय तुमचें जिवीत सोम्याक तुमी दिल्ल्या वेळार तो तुमकां वर्त्या रितीनी, तुमी निरीक्षे केल्ल्याच्या वर्त्या रितीनी ताची बेसावांनी तुमकां भरतलो म्हूण ताणें दिल्लो संदेश तो. आयच्या वांजेलान मोगाच्या भावाभयणीन आमी आयकलें, 5 उंडे आनी 2 मासल्यो ते आसलो लोक 5,000चे चड तांकां वाडच्या खातीर जेजूक ते दिल्ल्यात आसतना जेजूच्या हातांत ते सगळ्या लोकांक पोटभर जेवणी मागिरी 12 जालीं उरली म्हणून देवाचें उतर आमकां सांगता. आमी देवाच्या हातांत आमचे जिवी दिता आसतना मोगाच्या भावा भयणीनो, कितेंय आमचें अस्कत के आसा, उणेपण आसा, तें तो भरती करता, सारकें करता आनी आमी वर्ती बेसावाची हातेरां जावन जिवंक तो आमकां फोव करता. आज तो सोमी ह्या बोपयत युकरिस्तांत आमकां भेटता आसतना ताका आमी पवित्र उण्या रुपांत सेवता आसतना आमचें जिवीत, आमच्या जिविताच्या उण्यापणा सवय, अस्कत काय सवय ताका आमी भेटोवन दिवया. तो आमचें जिवीत खरेंच नव्यान रचन करता म्हणल्यार बरवशान आमकां आमी सोम्याक भेटोवया. गीत नंबर C32, C32. स्वपून दिता तुझ्या हातान सोम्या, स्वीकार कर तू म्हाका मोगा म्हज्या धन्या. खरी एकत्रेक म्हजो आवाज भेटोवन दिता, सर्वस मुझें तुका मोगा समर्पिता. घे बापा आमच्यो काणिको, हुंडोवानी वान तुका भेटोवच्यो. घे बापा आमच्यो काणिको, तुका अर्पणच्यो. म्हज्या भावांनो भयणीनो, आज तुमी भेटोवचें बलिदान ह्या उंड्या आनी वायना सवे आमच्या सर्त सवांनी आमच्या गरजा सवे आमच्या जिणेच्या समर्पणा सवे सर पदवीदार बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण आतां मागया. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयसेच्या दबा सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्पोरा आमच्या देवा, तुझ्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळायेन मानून घे. तुवें आमकां फोव केल्याय ती देणी आमी होगडायना जावच्याक आनी ससनाच्या सुखाक आमी शबीत पावच्याक आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां राखून दवर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक आमी दिन वासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पुनदेक करून ह्या उत्तम काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा, तोच आमचो शरती जावन तुज्या मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बली जावन मारलेलो आनीक तो मरना, पूण ससनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. दळबारांचो सर्वेस्पोर तूं,
स्वर्ग आणि संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय सर्गी तुका जय. देवा आमच्या बापा तूं भोव पवित्र आनी आमचें तें भोव मोगाळ देखून तुजें तें आमचें उपकारी म्हूण दाखोवंक वो उंडो आनी ताका सवायन तुज्या मुखार आमी हाडटाव आनी आमच्या देण्याचेर तुज्या पवित्र आत्मो धाड म्हूण आमी मागताव. तोच पवित्र आत्मो ही आमची देणी तुज्या पुता जेजूची कूड आनी रगत करून आमकां दिव. आपल्या मरणाच्या आदले राती जेजू आपल्या शिसांक घेवन जेवणाक बसलो. जेवणार आसतना ताणें आपल्या हातांनी उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत, पातकांचे बक्षान मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशा पासत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Pavartaso घुट परगटुया सुमी जेजू मेलो जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतलो, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजून आमकां करूंक सांगलां तें सतां आमी करता. ताच्या मरणासो पुनः जिवंतपणाचो उडास करून आमचे पासत कुर्सार खिळायलेली ताची कूड आनी कुर्सार वारयलेले ताचे रगत तुका आमी भेटयता. बापा जेजू आमकां तुजेशी पावयता, ताचे बराबर आमकांय तुज्या वेंगेन घे. तूं आमचो मोग करताय देखून तुज्या जेवणांत वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तर ह्या जेवणार तुज्या पुताची कूड आनी रगत आमकां दितना तुज्या पवित्र आत्म्याच्या संतोशान आमची काळजां भर. बापा तुज्या खंयच्याच भुरग्यांक तूं विसर नाय देखून आमी मोग करता तांकां भोव करून लियांव सौदव आमच्या भगियन बापाक, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाक, एरासुमेसच्या गवळ्यांक मणियरांक सांबाळ म्हूण आमी मागता. आमच्या मेल्ल्या ल्हान आनी व्हडांक तुज्या सर्गींच्या सुखान घे म्हूण आमी विश्वासान परतता. कश्टा दुखींक सांपडलेल्या सुमेस्तांची दया कर. देशा देशांनी आसलेल्या आमच्या क्रिस्ती बाबा भयणीक आनी संवसारांतल्या सगळ्या मनशांक तुका वळखूंक तुजो मोग करूंक आनी शांतीन जियोंक कृपा दी. बापा तुज्या पुता जेजू वरवीं तुवें आमकां दाखयलाय तो मोग वळखून आमी अजाप जाता आनी तुका आमी वाखणटा. त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोम्यान आमकां शिकयल्या मागण्या मुखांतर सर्गींच्या बापाक आतां आमी उलो मारया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसभर तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां आदाळ्ळेन पडो दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली
खंत बेजारांतली पिडेशिरांतली आमकां तूं निवार. दया करून या जिवितांत स्वस्थ काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुरवंद राज जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान त्रेकतल्याक आमकां तुज्या उदार काकुलतेन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आखातांतली वाटय. कित्या राजवळकी पदवी आनी महिमा तुजी सस्तांच्या सस्तां. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मृतांक तुवें म्हणय आनी आज हांगासर जमलेला आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्ही सोम्या पूण आमच्या काळजांत आसलेल्या बावार्थाचे दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां सोमेस्तांक शांती समाधान दिन एकवटान सांबाळ. जो जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांखाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. मग असो गुर्तू जावन सोम्याची शांती एकामेका पटोवया. क्रिस्त शांती तुमकां. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर. देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेकवेता आमचे ते जरते आनी कास्तारी न जावं पूण आमच्या आत्म्याक कुडीक मोतीक भलायकेन वकास जावं. पळय आमचो सोमी जेजू क्रिस्त आमचे सवे सदांच रावून आमकां सोलोवन वचो ताच्या आशिर्वादाने आमकां बरसो तो. इस देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती या शिळेत एक ओठार रावचे आमी सुभागी. सोम्या तुमचे दिया फावना पुनरुत्थान समका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिविताक आमकां सांबाळू. आमेन. ऊंडो जीवितासो उजवाड संसारासो सोमी जेजू मुजो. दैविकानान पोसो आत्मिकतान भागोसो एक मातासो मुजो. जेजू गोळ्या बोऱ्या तू जीवित म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. जेजू गवळ्या बोऱ्या दी तूं जीवित म्हाका. जेजू क्रिस्ता खऱ्या दयेन तूं पाव म्हाका. आमच्या पातकां लागून जेजूक मरणाच्या अधीन केलो आनी आमी प्रामाणीक जावचे खातीर ताका पुनर्जिवंत केलो. सर्वेस्पराक जय. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा दयाळायन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळायन आमकां सदांच सांबाळ. तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली तशेंच ताच्या पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोष निरंतरी सांबाळ. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर्पोद्वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मागीर गीत नंबर E18 E18. उपकारी काळजान दिनवाशी मोना सोम्या अर्गां दिव्या. देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वर्त्या उपकार तासो बावड्या. दिसान दीस तूं आमची जतन घेता. विघ्ना अनबारांनी राखून व्हरता. सतांनी तींची
देव आधार दिता जिविताचे वाटेन चलयता मोगाळ पुता सवे अंकवार मोरी आशीर्वादी आमकां भगेन पुस्तकाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमचे दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.